मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें हेजे की आयजराचो राय जावन आसतना आसिराचो राय सेनाखेरीब व्हडलें सैन घेवन लढायेक येता आनी हें पळोवन हेजे की राय भियेता, देवा मुखार वेता आनी देवाचो आदार मागता. आनी सरेस्पर देव हेजे की राया सांगता सेनाखेरीब जेरुजलेमा भितर सरूंक शकचो ना. आनी सरेस्पर देव आसिराच्या सैनिकां जिवेशी मारता आनी हें पळोवन सेनाखेरीब पळोवन धांवता आनी ते दीस हेजेकी आनी इज्रायल प्रजे देव विशेश रितीन राखता. तर हें घडीत आज आमकां हें व्हरतो बरोसो दिवन आसा. वय आमच्या जिवितांत खरें समस्या आयल्या वेळार दुस्मान आमकां नाश करूंक वा वायट करूंक आयल्या वेळार आमी भियोंक नजो. हेजे की बरी आमी देवा मुखार गेल्यार देवाचो आदार मागल्यार देवाचेर आमी विश्वास दवरल्यार देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. अशें कसले कश्ट समस्या जिवितांत आयल्या वेळार देवा लागीं गेल्यार देव आमकां सोडून घालिना, देव आमकां आदार दिता. देव आमच्या पक्षेक असल्यार कोणूच आमकां बादा करूंक शकचो ना. असलो विश्वास आनी पातळी देवाचेर दवरल्यार देव आमकां सदांच राखता, सांबाळता आनी सुरक्षीत दवरता. असलो भरवसो आनी संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू आमकां 3 संगती विशांत गुंडायेची समजण दिवन आसा. देवाचें उतर, भांगराळो नियम आनी असीर वाट. वय देवाचें उतर मोलादीक जावन आसा. तें आमी बरें मनान आयकूंक जाय, नितळ मनान आयकूंक जाय. नितळ मनान आयकना जाल्यार, बरें मनान आयकना जाल्यार देवाचें उतर व्यर्थ जाता. बरें मनान नितळ मनान देवाचें उतर आयकल्यार आमच्या जिवितांत तें फळादीक जाता म्हूण जेजू आमकां ही समजण दिता. तशेंच भांगराळो नियम, कितें आमी हेरान थावन अपेक्षितांव, हेरांनी आमकां कितें करूंक जाय म्हूण अपेक्षितांव तें आमी पयलें हेरां करूंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां सांगून आसा. वय आमी हेरान थावन मोग शेतांव, बरेंपण शेतांव, हेरांनी आमकां बुकसूंक जाय आनी सगळें बरें करूंक जाय म्हूण आमी अपेक्षितांव. ते देखून जेजू आमकां सांगता कितें पुरा हेरान थावन तूं अपेक्षिताय तें पयलें तूं हेरां कर. कितें आमी हेरांक दितांव तेंच आमकां फाटीं मेळटा. ते देखून हो भांगराळो नियम आमी पाळ्ळ्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत शांतीचें जाता आनी तशेंच ह्या संवसार आमकां सर्गा भशेन जाता. ते देखून कितें पुरा बरें आमी आशेतांव हेरान थावन तें आमी पयलें हेरां करूंक जाय. हो जावन आसा भांगराळो नियम. तशेंच जेजू आमकां सांगून आसा असीर दरवाटांतल्यान भितर सरा. वय आमच्या जिवितांत आमकां 2 वाटो आमकां दिसतात. एक वाट रुंद जावन आसा, वायटाची वाट जावन आसा आनी जायते जाण ह्या वाटेन चलतात आनी ही वाट सुलभ जावन आसा. संवसार आमकां ही वाट दाखयता. त्या वाटेन आमी चमकून नजो, कित्याक ती रुंद म्हणून आमी त्या वाटेन गेल्यार आमचें जिवीत नासा ती व्हरून पावयता. असीर वाट जावन आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे जेवची, जेच्या उतरा प्रमाणे जेवची, सता नितीर माया मोगान जेवची. ही वाट कठीण जावन आसा. ही वाट कठीण जाल्यार ह्या वाटेन आमी जियेल्यार अकरेक ती आमकां सर्गेच्या राज्या व्हरून पावयता. अशें बरें जिवीत जेवचें कठीण आनी वायट जिणें जेवचें सुलभ. ते देखून वायटाचें जिवीत आमी विंची नासतना आमी कठीण जावन असल्या वाटच आमी विंसूंक जाय. अशें देवाच्या कुशे प्रमाणे जेच्या उतरा प्रमाणे सता नितीन आमी जियेल्यार ती वाट कठीण मारल्यार तिची वाट आमकां सर्गेच्या राज्या व्हरून पावयता. ते देखून आमी हिची वाट आमी विंसून घेवन आमी जियोंक जाय आनी ही वाट आमकां सर्गेच्या राज्या व्हरून पावयता. असलो बरोवसो आनी संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.